सुरुवातीचे गीत घेऊया. A5 page 3. A5. विश्वास करू मगर बाबा बरेनो आज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचे मीस हे नोवेनाचे भेटयतात देवाक दिन वाचून देवाचे उपकार आठोवन पिटर आनी मारिना डॅकोस्ता देवा तांचे तांच्या कुटुंबाचे सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण मागून दिनवासेच्या मनान हे मीस आमी भेटयता. तेच भाशेन सुपुल्ल्या भुरग्यांक सांगाता घेवया. सगळ्या सुपुल्ल्या भुरग्यांचेर आनी आमच्या एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मगाड बाबा बडिनो आज आमचो विशय सर्वेस्परान म्हाका अभिशेक केला. जेजू देवान मागलेलो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत अशें म्हूण आमी जाणाव भाग्योन पेरजून ही घोवायकी दिल्ली. सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा अशें म्हणून तो जेजू आयज ह्या विशींच घोवायकी दिता. आमी दोन एकलो पवित्राना दिसा आमकांय देवान मागल्या आनी आतां आमी मागलेल्यांचें जिवीत म्हणजे पवित्र जिवीत जिवंक जाय. देवाच्या उतराच्या उजवाडान दिसा दिसपटे देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे बापसाणें मागुया. सगळ्या आमच्या पातकांचें बापसाणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पव्हड अपराध. ह्या बद्दल भगवंती सदांच सांगवार मरी सगळ्या विरोधांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपुरवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोया सोया कागुतु सोया सोया कागुतु Krista Krista kagutu Krista Krista kagutu Soya Soya kagutu Soya Soya kagutu Soya Soya kagutu. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच यत्न्याची भलायकी दी आनी भाग्यवान निती आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां चडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया.
भागीवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, तुमचे मदें हांव आयल्लों तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवंक देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय म्हणजे कुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. हांव तुमचे मदें आयल्लो तेन्ना म्हजे शक्तेर पातयेवन न्हय, पूण भियोन आनी कांपून आयल्लों. हांवें तुमकां खात्री दितोले मनशाचे जाणवाये प्रमाणे उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सगळें आत्म्याचे शक्तीन घडोवन आयलें. म्हणटच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशांची जाणवाय न्हय, पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें देवाचे पडोपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. म्हणुया. सर्वेस्परा, तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजे समर्थीचो हांव मोग करतां कितलो. दीसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हज्या जिवीत चलयता. ताचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्मनां परस शाणो केलाय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी खुशी हांव नियाळीत आसां देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जालां. तुजे कायदे सांबाळटां देखून जाणट्यांचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाचे मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्याक पाट करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका ताची समजणी दिताय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गार. Tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora, tu salvestora. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लुका पर्वणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजू नाझारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवयी प्रमाणे शेनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उचयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराची कुरपेचे वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवडून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे
क्रिस्ताचेर लायलोले आसले तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतली भास सोदतालीं ती माणकुली उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो झुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वयता, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावाबीन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, कफरनावांत तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां. हें हांगाय तुज्या खाशा गांव घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळोचो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने स्वर्ग धांपून उरोवन आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय चोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कडकार आसले. पूण सिरियाच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोड जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलींय तिडली आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार सावन ताका सकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेली. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताची शुभवर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मग बाबा भयणीनो, आज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आमचो विशय जशें सर्वेक सांगला, सर्वेस्तान म्हाका अभिषेक केला. मग बाबा भयणीनो, एक महामनशाचेर, महाकरुणेक आदारलेल्या मनशाचेर एक पुस्तक आसा. तांच्यो करण्यो थंय घालून, तांच्यो करण्यो वर्णून हें पुस्तक बरयलां. आनी पुस्तकाक माथाळो ओ टायटल हो विशय असो दिला, इफ ही एंड शी कॅन, वाय कांट आय. तिणी आनी ताणें हें केलें जाल्यार तुज्यान आनी म्हज्यान कित्याक जावचें ना. थंय जायत्यो वस्तू सादे सादे मनीस, पूण व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू घडल्यात, तांचें सगळें तें थंय वर्णिल्लें आसा. आनी अशें एका फाटल्यान प्रस्न केला, इफ ही एंड शी कॅन, वाय कांट आय. ताणें आनी तिणें तशें केलें जाल्यार म्हज्यान कित्याक जायना. पळय मोगाड बाबा भयणीनो, देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर वतल्यान मोदगिन्यान सद्या फ्रिडम आमकां दिला. आनी देवाच्या बळाचेर पातयेवन आमची पावलां मारतना आमी जायतें करूंक जाता. जेजूक आपलीच वळख आसली आनी हेका लागून जेजू आयच्या शुभवर्तमान पळयत हांव, जें इसायास प्रवाद्यान आदी फुडें ताचे विशीं बरोवन दवरलेलें, देवस्थानांत गेला आसतना हें पुस्तक ताका दितोच हो कवडो उगडून तें वाचप ताका मेळटच ताणें परगट केलें आनी अशें म्हणलें, सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला. आनी मागीर कसलें काम करूंक ताणें पाठयला ही खबर सांगतच ताणें शेवटाक म्हणलें, हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. कशें खरें जालें? जेजू विशीं बरयल्लें शास्त्र लेगीत तें, जेजू विशीं बरयल्लें तें, जेजूच तें सारकें बरें. सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला. होच तो सर्वेस्वराचो आत्मो जेजूचेर आसलो, होच तो जेजू देवान मागलेलो अभिषेक जेजू क्रिस्त. ह्या संवसारांत येवन बापाची खोशी ताणें केली आनी खुर्सार मरून ताणें चडवण आमकां जोडून घेतली. बापान म्हाका कित्या पासो संवसारांत धाडला ताका खबर आसली आनी सदांच बापाची खोशी दोळ्या मुखार दवरून आपल्या जिवितांत तें केलें. इफ ही कॅन, वाय कांट आय, हो प्रस्न आमी म्हणूंक जाता. ताणें तें केलें जाल्यार बापाची खोशी सगळ्या वेळार जिवितांत पाडूंक वावुरलो जाल्यार तुज्यान म्हज्या कित्याक जायना? दुबावीन जातली. सगळेका म्हणटालो, पवित्र स्नानांत आमकांय मागल्या. पवित्र स्नान घेवंक आमकां सोंपल्लीं आसतना इगोर्जेर धाडटा तेन्ना खुर्साची करू काडून आमकां जेजू क्रिस्ताक सगळ्यांक समर्पिल्ल्यान आमचें जिवीत आमचें न्हय, पूण जेजू क्रिस्ताचें जिवीत. आनी हाका लागून जेन्ना केन्नाय आमकां कोण विचारता जाल्यार तूं कोण? आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी भावार्थाचो जबाब दिवन म्हणटा, ओय देवाची कृपेन हांव क्रिस्तांव. दुसऱ्या उतरांनी दुसरो जेजू हांव, जेजू फाटल्यान मागलेलो हांव,
जे जेजून केले ते हांवें करूंक हें म्हजें काम. आज जेजू एक प्रवादी कसो उलयता, वायटाचे निशेध मारता, बरें आसा तें परगट्टा, मागलोलो तो अभिशिक्त. आनी हेका लागून आमी पळयता देवाचें उतर तो परगट्टा आसतना कांय बरीं उतरां आमकां सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतली भास सोदतालीं ती माणकुली उतरां आयकून लोक अजाप जातालो. कितलें बरेंपण ताचे कडल्यान तांकां मेळ्ळें. पूण सदांच सोत कडू आगट. आनी हेका लागून जेन्ना सोत तांकां तो उक्तें करता, एलिजेवाच्या काळार कितें घडलें हें तांकां सांगता, तेन्ना जीं मनशां ताका शाबासकी दितालीं तींच मनशां अशें आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा. हें आयकून देवस्थानांत आसलीं सगळीं चिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. ताच्या शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार जावन ताका सकला शेवटून उडोवप थंय पर्यंत ती ताका घेवन गेली. पूण शेवटाची वड आमकां घटाय दिता. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेला. जेजू जाणा आसलो खंयची वाट ताणें धरूंक जाय ते वाटेन तो गेलो. तरी दुसऱ्या लोकांक शिकवण दितना ही ताणें दाखयल्ली वाट धरूंक तो आपयतालो. पूण तांकां गिन्यानान सजमूंक ना. घडये समजणी आसून पासून मानून घेवंक आगोडटाले. ताका लागून ती परिस्थिती. आयज पयलें वाचप भाग्यवंत पावलूची खबर सांगता. तोय अशें म्हणटा, तुमचे मदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय मुणके खुर्सार मारलेल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कोणाचीच वडोवक म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. ताका फकत जेजू क्रिस्ताची वडोवक आसली ती जेजूनच ताका दिल्ली सगळ्या शेवटून त्या दर्शनांत ताणें जाणां. आनी त्या उपरांत तो जेजून एका भशेन भरसलो आनी जेजूचोच जालो. आनी जेजूचोच जावन ते कितें ताणें म्हणलां, हांवें तुमकां खात्री दितलें मनशाची जाणवाये प्रमाणे उतर परगटोवंक ना आनी निरोप दिवंक ना. पूण हें सगळें आत्म्याचे सोबतीन घडोवन आयलां. हें देवाचें उतर हांवें परगटना जाल्यार म्हज्यो अस्तंगी न्हय पूण देवाचे पदवेन घटायेन ह्या आत्म्यानूच तें म्हाका सुचयलां आनी आत्म्याच्या बडबडान हांवें तुमकां परगट केलां. आनी ताका लागून शेवटाक म्हणटा, म्हणटच तुमच्या वावरची बुनयाद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची शक्ती. ही देवाची शक्ती हो पवित्र आत्मा आमकां दिता. ही शक्ती घेवन पवित्र आत्म्याचें बळ घेवन आमचे क्रिस्ती जिवीत ही भावार्थाची यात्रा आमी चलत रावूंक जाय. भाग्यवंत पावलून जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जेजू क्रिस्ता खातीर जियेलो, जेजू क्रिस्ता खातीर मेलो. इफ ही कॅन, वाय कांट यू एंड आय? हो प्रस्न आमी विचारचो आसा. आयज आमी जबाब दिवचो आसा. आयच्या समाजांत जियेता आसतना जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जियेतना घडये कोण आमकां पिशे म्हणटले, हो तकलेन सारको ना म्हणटले, घडये हो आउटडेटेड म्हणटले. पूण सुभागी जो मनीस जेजू क्रिस्ताची शिकवण जिवितांत घेता, पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक उक्त रावता आनी त्या प्रमाणे आपलें जिवीत मांडटा. कित्याक सोरेस्ताचो आत्मो जेजूचेर आसलो, सोरेस्ताचो आत्मो पावलूचेर आसलो, सोरेस्ताचो आत्मो तुजेर म्हजेर आसा. होच पवित्र आत्म्यान भरलेली आमची सायबीण माय आजच्या आपल्या जिवितांत बापाची कशी करून ती वावुरली. तिणें केलें जाल्यार तुज्यान आनी म्हाज्यान कित्याक जायना गाय? आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून आमकां त्या देवाचो आधार मागुया. आमच्या पाप साहेबान सगळ्या बिस्मांनी आनी यात्निकांनी पवित्र आत्म्यान आमकां मागल्यांत हें जाणा जावन पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन आनी कृपेन देवाच्या उतराची खोल वडोवक घेवन ते दुसऱ्यांक ताणें उर्बेन परगटोवंक देवाचो आधार तांकां मागुया. जे देवाचें उतर आमकां तरेकवार भाशेन परगट जाता तें आमी चितान आयकून जिवितान पाडूंक देवाचो आदार मागुया. मारयेचे जल्माचे परबीक तयार जातना आमच्या जिवितांत मारये भाशेन देवाची कशी करूंक सदांच आमी तयार आसूं आनी आमी वडिलांनी आमच्या भुरग्यांक देवाची खोशी करूंक शिकोवंक आनी आमच्या भुरग्यांचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. कोविड-19 हे पिडेक लागून जायती आमची भाव भयणां कश्टवतात. हे पिडेक लागून आमकांय जायते खोस आनी त्रास पडटा. तर सगळ्याक आमकां ह्या वायटांतली निवार म्हूण
बापालाची मागया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. बोमगड बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. पवित्र आत्म्याच्या भरान हीच मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्या. सायबा, आमी संस्कारलोली, आमी मागलोली, हे जाणा जावन एक बरें जिवीत, एक पवित्र जिवीत, एक शिगूण जिवीत आमी जिवंक आमच्या भुरग्यां सगळें असलें जिवीत जेतना पडोवन खुशाल जावं, तांकांय बरें मार्गदर्शन दितली जावं, आमकां आदार दी, कृपेन भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटणेच्या वेळार कितके वया C37 पेज 44. C37. तुझ्या पोवितोया पुकार बापा हे गुरुदो Jesu'i motorgo tuzo Udia bibolita korio Toji Jesu sabe sodi Kita pagi burgi duci Doa Jokoyo abi Putra Cedede abi Jesu ce sabe abi Jesu ce sabe abi म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांबूड मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून दिवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितान जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र कर आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबार या. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कडयान सर्व थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका ताऱ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परपडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीत सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय तारे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Covid, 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 Guardanato sobresportu, Sodani sonsa polia, Tuja voi bova, O sorgi tugatu, O sorgi tugatu, Sorvesporace navieta, Tagato, O sorgi tugatu, बापा खरंच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिलेली पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससस्वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
फेस्तोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली कोणाब्यान दिन वाचलो ती आपल्या चितांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भक्तने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करार Bavartato good forgotoya. Sumiace tutte morona visoka, tutte pudo jivon porami kurgoka, tuja inga pamiyo preka. बापा जिवीच्या मदनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरां रगो शेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तार ललितचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवान बापा फिलिपनेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत धरून दिता आनी सर कडेन तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. ताणें म्हाका अभिषेक केला पवित्रात्म्याच्या बळान देवान दिल्लो वावर शांती पावूंक आमकां मागल्या तें जाणा जावन मागलेल्यांचें पवित्र जिवीच्यो आदार मागून जेजूचे कडले मागणें सगळीं सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किराक आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां काडलें पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत चवथकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंटारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वचनांत वयता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुखय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर्दताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. तुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ताच्या जेवणाक पयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली कमण्याच्या वेळार गीत घेवया D15 पेज 55 D15 Jesu maka puji goro Suki domin kaci udo Ucadi dia kopi sece
Io tratto volubile, Uccia vivia popis lece, Io tratto volubile, Ucce voco, Magna jivi, Naboti suani potri, Ucce voco, Magna jivi, Naboti suani potri. प्रार्थूया. कोनवडे बापा, भाग्यवंत आंकवार मारीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान धादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरवंडराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. तें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. मोगार बाबा भयणो, दोन दीस ह्या नव्यानाचे मीस तुमकां आमी फावतें करूंक फावुरतल्या. तर बरे भाशेन ह्या दिसांनी सायबीणचे परबेक ह्या नव्याना उदेशी तयार जावया, एकामेकाक सांगुया, एकामेकाक आदार दिवया. सायबीणीची देख घेवन आमी आनी आमची भुरगीं खोदपेन वाडोव म्हूण मागता. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सत्परवेदार देव, बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. आमकां जायते पावट वेलंकनी सायबीणीचे देवस्थान आसा, जायतो लोक कडेन थंय वचपाचो, जायते कडेन नवें जातात, हो जावपाची हेच मागणी आमी करतले. हांव भलायकी सायबीणीक नवेनाचे मागणे. भलायकीचे सायबीणीक नवे. हे भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र तुवेन तुका सर्वेकतान जेजूची आवय जावंक वेंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलोय तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखवलेल्यांची आनी कश्टवतल्यांची माई तुवें एक खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक करीत शेकाय बासायल्याय. तो तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां, मागात आनी तुमकां मेळटलें. तो हाचेर खोल विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. देवा बापाची खोशी जाल्यार हांव ह्या वेळार मागतां. ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती करपाक मागून घे. आमकां कितें जाय मागुया. ह्या नव्याना वरवीं तुजेर आसतलो म्हजो खोल विस्वास हांव दाखोवंक सोदतां. तुजी खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसप्यांत आसतना भोगली तेच खुशालकायेन म्हजें मागणें आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोललोली सर्वेच पोरची थंय आसा. पुस्तकामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. वैगन मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ही देवाची माई, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल गोडव्यान केल्ल्या नोमाना बरोबर मानून घे. नोमान कृपेन बोललोली. हे म्हजें नोमान तुजे वैभवाच्या मुकुटार ल्हान ल्हान मोतयां जावंक हांव अत्वैकतां. हे सोंसतल्याचे बुजवंडारी देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळोवन घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुजे मोहिमे खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां, ज्या खतखत्यान तुजें काडी जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी कालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन. शेवटाची गीत घेऊया. T12 पेज 207. T12.
Umagaman आमचे काय तुरा वचनगमा सदा तुका Umagaman आमचे काय तुरा वचनगमा सदा तुका मायेका तुझीचे माये मोगाचे माये सोची गुणानी भरलेली मायेका तुझीचे माये मोगाचे माये सोची गुणानी भरलेली